Deputy Chief Minister Manohar Babu has Gaokud inspected the proposed COVID centre at Indoor Stadium at Savalwada, Pernay on Friday. As Gaokud informed that the centre would start from Friday evening with a 50-bed capacity and oxygen. COVID positive patients will be admitted here, and if they are serious, they will be shifted to District Hospital Mapsa. Two ambulances will be stationed at the COVID centre. Collector North Ajit Roy and Deputy Collector Ravi Shekhar Nipankar were present. कलेक्टर जो नॉर्थाचो आयिल्लो आसा अजीत रॉय तशेंच निपाणीकर आमचो डेप्युटी कलेक्टर आनी आतां जावन मिटींग घेवन आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी कामाची सुरवात केल्या. कोविड सेंटर हांगा जातलें 50 बॅड आसतले तशेंच ऑक्सिजन आसतले 10 बॅडाक अशी सोय केल्ली आसा. आनी जो कोण पेशंट पॉझिटीव मेळटा तेणें डायरेक्ट कोविड सेंटरान येवचें. तशेंच दोन ॲम्ब्युलन्स हांगासर आसतली आनी चार्ज आसा हो आमच्या डेप्युटी कलेक्टर दिपाणीकरा कडेन दिल्लो आसा. हांवें सुचना दिल्ली आसा खंयचोय पेशंट आसले आमकां फोन केलो तातडीन आमी ते धाडटले आनी तो पेशंट समज चड सिरियस आसतलो तेका डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट करतले. हें आतां पासून सोय हांगा चालू जाल्ली आसा. सांजचे म्हटल्यार सगळीं फेसिलिटीज हांगा मेळपाक चालू जाली आनी क्वारंटायन जे घरा कडेन तांकां ज्यो फेसिलिटी ना त्यो फेसिलिटी हांगा मेळूंक शकता आनी ताणें होम क्वारंटायन टायप हे कोविड सेंटरान आपलें क्वारंटायन जावचें. वी आर ट्राइंग टू एक्टिवेट दिस कोविड सेंटर. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी, पेडणे.